Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हांव म्हज्या जिवितांत फाटल्या वर्सांनी मुझे म्हळ्यार शिकप थोड्या रिती खातीर थोड्या कारणा खातीर रावल्लें. त्या देखून मदें हांवें आदल्या फावटी तुमकां सांगल्या प्रमाणे म्हाका देवान एक काम सोदून दिल्लें त्याच आमच्या उडपीच्या प्रदेशांत. तें काम हांवें मेच्या 30th ते लास्ट केलें. मेच्या लास्ट 30th हांवें ते लास्ट केलें. ताजे उपरांत देवान म्हाका अवकाश करून दिलें ताजे उतार प्रगट करूंक. आमच्या फादर जेरी मुखांतर म्हळ्यार ताणें म्हाका सांगलें तूं अशें वेळ आसतना देवाचे उतार प्रगट करूंक हांगा ये. देवान त्या सेवका मुखांतर म्हाका एक आपण दिलें. गेल्या त्या शुक्रारा म्हणसर हांव देवाचे उतार प्रगट करनासलो आनी ह्या कारणा खातीर देवान म्हाका ताजे उतार ताज्या भुरग्यां सांगाता वांटून तूं वांटून काणी घे म्हणून सांगिल्लें देवान ह्या आमच्या सेवका मुखांतर. जेन्ना हांव देवाच्या कामांत उर्बेंत वेतालो सडीत मापान उर्बेन वेतालो आनी देवाचे उतार प्रगट करतालो. हांव म्हज्या जिवितांत म्हाका एक शिकाजे देवान म्हाका एक सांगलें तूं मुखार शीक म्हणून. काले म्हळ्यार लेक्चरर जावन भुरग्यांक उत्तेजन दिवच्या प्रमाणे म्हळ्यार देवाचे उतार वा देवाचे काम त्या भुरग्यां थंय वांटून काणी घे म्हणून म्हाका दवरलो तो संदेश. त्या देखून MA इन इंग्लीश हांव करचार आसलो. हे म्हजे काले म्हणटात आशा जावन आसली, डिझायर जावन आसलें म्हजें. हांवें MA इन इंग्लीश करीजे म्हणून ते MA इन इंग्लीश करीजे म्हणून म्हजे आशा जावन आसली. पूण हांवें ते एप्लाय केल्लें मणिपाल युनिवर्सिटींत. हांव ते मणिपाल युनिवर्सिटीन एप्लाय केलें जाल्यार MA इन इंग्लीश म्हाका मेळोना. ते म्हाका सीट मेळोना. आनी दुसरे कडेन हांवें ट्राय केलें गव्हर्मेंट कॉलेज आमच्या लगसर तेंकनडूर गाराडी मंजल कॉलेज म्हणून फर्स्ट ग्रेड. थंय MA इन इंग्लीश हांवें हें केलें जाल्यार म्हाका मेळोना. कित्याक म्हळ्यार तांणी सांगलें 60% इंग्लिशान तुका BCOMान तुज्या 60% इंग्लिशान तुवें आसल्यार मात तुका सीट मेळटा नाजाल्यार ना. म्हजें 57.5% आसलें. जाल्यार म्हणना देवाची कितें योजना म्हज्या जिवितांत आसा. तेन्ना इल्लो हांव निराश जालो जाल्यार देवान सांगलें पुता जर तर तुका एक दारवंत तुका बंद आसा जाल्यार हजारां दारवंतां हांव तुका उक्ती करतलो. हजारां दारवंतां तुका उक्ती करतलो. तेन्ना जेन्ना हांवें देवाचे उतार हांवें सत मानले वय सोम्या तुवें म्हळें Jeremiah 29:11 तुझे उतर म्हणटा I have plans for your welfare, plans to give you good hope and future, not to hurt you but for your welfare. देवाचे उतर म्हणटा जेरेमायाच्या ग्रंथान 29:11 अध्याय म्हणटा तुझ्या खातीर हांवें योजना तयार केला तुझ्या हिता पासत न्हय तुज्या केस्ती पासत बरोशान भरलेलो फुडार हांव तुका दिवंक आशेता म्हणटा देव. हे हांवें उतर सत मानलें आनी देवा समोर हांव सरलो. मुखार सरतना देवान म्हाका एक दारवंत उक्तें केलें आनी त्या कोर्सांत हांव सरवलो. MSW म्हणलो कोर्स. त्या कोर्सा सांगता हांव कालच्या दिसा त्या आमकां फील्ड वर्क आसलें मेंटल रिटायर्ड स्टुडंट्स आसले आमच्या नेजारांत तांची इस्कॉल आसा थंय वचून त्या भुरग्यांक बरी खबर दिवचे भाग आज देवान म्हाका फाव केला. त्या देवाक हांव अर्गां दिता.